विरेश आता म्हाका परत म्हाका लज दिसता. लज कित्याक लागून दिसता कारण आयज ह्या विधानसभेत जेन्ना हांव एंट्री मारपाक सोदता हांगा म्हाका हाडयला आसा राव म्हणून सांग हांव रावलां. पण हो जो ट्रेडिशनल जो गेटअप आसा हो फेस्टी भावांचो ट्रेडिशनल गेटअप आसा. आयज खूब कितें कितें म्हणटा आनी खूब कितें सांगता गोंयकारपण गोंयकार राखूंक जाय आनी कितें राखूंक जाय. जेन्ना आमी ट्रेडिशनल घालून येता तेन्ना आमकां टॉपर जाय. आतां आपयला खंय म्हणजे आयज अशें जालां की रिपोर्ट घेवचो पडटा. आतां हांव नको कोणा कडल्यान रिपोर्ट घेतला तो रिपोर्ट घेतल्या शिवाय भितूर धाडिना. तोय बीन लेजिस्लेटराक बाकीच्यांक तरी दुसरे भशेन आसलो. लेजिस्लेटराक पासून कॉल करून रिपोर्ट घेवचो पडटा आनी तेज्याच फुडें धाडटा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आयज हजरांनी एसटी भाव भयणा तुमी पळयता आसतले मेडशे सरकारा कडेन गेल्ली आसा मेडशे येयल्ली आसा आनी प्रत्येक वेळा तेंच्यांनी जे एश्युरन्स आसा जे डिमांड्स आसा हे दिल्ले. तेज्या नंतर विधानसभेन रेजोल्युशन पास जालें रेजोल्युशन घेतलें आनी खुबशीं आश्वासनां जी आमकां एसेंब्लीन दिल्लीं एश्युरन्सीस जे दिल्ले तेजे फुडें कांयच जाल्लें ना. तुमी पळयता खंयच्याय बाबतींत जेन्ना आमी डिमांड करता जे एश्युरन्स ऑन फ्लोर ऑफ हावस दिवपाचें आसता ते बेगांच्या बेगान पालन करपाक जाय. पण गेले ते 6 म्हयने जाले 6 म्हयन्या नंतर वचून रिजल्ट झिरो आसा. डिलिमिटेशन करपाचो हो जो प्रोसेस आसा तो चालू पासून जाल्लो ना. आतां तुमी पळयता आसतले बाकीच्या जे स्टेटींनी जावं ती जम्मू एंड काश्मीर जावं ती अरुणाचल प्रदेश जावं ते नागालँड ह्या स्टेटींनी एक ऑर्डिनन्स हाडून जे कॅबिनेटान अप्रुवल दिवन ते खंय ना खंय डिलिमिटेशन जे डिफरंट डिलिमिटेशन आसा कमिशन बसयलें आनी ते फुडलो तो कमिशनाचो प्रोसेस आसा तो चालू जालो. पण गोंयांत जो डिमांड आसा तो आजून पर्यंत फुलफील जाल्लो ना. तशेंच जेन्ना तुमी पळयता आसतले हेच्या पयलू विधानसभेन सांगलेलें की ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता आनी हो डिमांड जो आसा तो फुलफील करून दिता म्हणून. पण हो फुलफील करून दिता तो डिमांड सोड केन्ना ऑल पार्टी डेलिगेशनूय पावना थंय आनी फुडें म्हाका खबर ना कित्याक लागून पावना काय ते आमच्या एसटी भावान तो जो रायट आसा तो रायट दिवपाक सोदना काय कितें हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्न पडटा. आनी हेकाच लागून आमी एज अ प्रोटेस्ट म्हणून आयज हांगा येयल्ले आसा की एवरी टायम अशें जाता की एसेंब्लीन आमी आश्वासन घेता आश्वासन थंय येता पण फुडें ताजो पालन कांयच जायना. आतां तूं वॉकीन भितर उरतलो असोच हांव भितर वयतलो हो सिंबॉलीक आसा. आनी तुमकां सांगपाक सोदता जो एसटी लिडर आसलो जो ट्रायबल लिडर बिरसा मुंडा हेणेन एक उलो मारलेलो त्या टायमार की जे आमचो जमीन आसा जे आमचें जंगल आसा जे आमचें उदक आसा हें राखपाक जाय. आयज तोच क्षण येयल्लो आसा. हांव एक उलो मारूंक सोदता सगळ्या लोकांक आनी गोंयांनी तोच आयज सद्याक गरज आसा ती म्हणजे उदक आमचो जागो आनी आमची जंगलां ही राखपाची गरज आसा. नाल्यार ही जंगलां उदक आनी जो जागो आसा हो काबार जातलो आनी तो डिस्ट्राक्ट जायत आसा. आयज असोय हें आसपाक शकता BJP सरकाराचो की तांकां खंय ना खंय ह्या ज्या एसटी कम्युनिटीचे जागे आसा एसटी कम्युनिटीचे जे हें आसा जंगलां आसा ही खंय ना खंय हडकोवपाक जाय. होय हें आसपाक शकता आनी तेकाच लागून ते जे रिजर्वेशन एसटी रिजर्वेशन आसा जावं डिलिमिटेशन आसा तें करपाक सोदना. आनी फाल्यां हेंय सांगपाक सोदता तुमकां फाल्यां समज अशी मायग्रेशन जायत रावलें तितून लोक येयत रावले त्याच कम्युनिटीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लोक येयत रावले पॉप्युलेशन वाडटलें जेन्ना डिलिमिटेशन करतले तेन्ना जी पॉप्युलेशन एसटीचें आसा तें कमी जातलें. आनी त्या कारणाक लागून फाल्यां अशें म्हणटाले की थंय एसटीचें पॉप्युलेशन खूब कमी आसा आनी ताका लागून आमी रिजर्वेशन दिवपाक शकता. होय आसपाक शकता कारण आयज जे जशें फुडें फुडें व्हरता तितून कितें ना कितें एक मतीन घालून कितें ना कितें करपाक सोदता हो आमकां तरी दिसता. आनी BJP सरकारान हांव एक डिमांड करता जो CMाक फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येता प्रायम मिनिस्टराक तेणें डिमांड घालचो हो आनी हो बेगांच्या बेगान क्लियर करचो. आनी जे प्रायम मिनिस्टरा कडेन आसा जे कॅबिनेट अप्रुवल घेवपाक शकता ते कॅबिनेट अप्रुवल घेवन डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो सुरवात करची. विरेश बाब तुमी आतां एसटी खातीर हांगासर अशें येयला पूण आमी एसेंब्लीनूच पळयता की एक एसटी लिडर दुसऱ्या एसटी लिडराचेर हांगासर एलिगेशन्स घालता. पळय ते तेंचे इंटरनल कितें आसा ते तुमी तांकां सारकें विचारपाक शकतले कारण जे तुमी पळयता आसतले आयज जे करप्शन वाडलेलें आसा करप्शन खंय तकलेच्या वयर पावल्लें आसा तेन्ना खंय ना खंय कोण ना कोण उलोवपाक लागता. आनी जे तेंचे इंटरनल कितें आसा ते तुमी तांकां सारकें विचारपाक शकतले. पण हांव तुमकां सांगपाक सोदता आयज समज गोंय राखपाक जाय आनी गोंय फुडें उरपाक जाय फुडाराक उरपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकटे गोंय जे एसटी भाव आसा तेंच्यांनी गोंय राखलेलें ते भुमिपुत्र आमी पळयतात तेंच्यांनी जे गोंय घडयल्लें. आनी आयज कितें जालां आयज हो जो
एंटायर स्ट्रेच तुम्ही खंयच्याय हितून पळया तो बारीक समाजाक काबार करपाचो षडयंत्र जाल्लो आसा. बिल्डर लॉबींग दिता, बिल्डर लॉबींग नश्ट करता आमचे पर्यावरण आनी दोंगर शेतां भाटां सगळीं काबार करून उडयता. कितलेशे जाणांचे जमनी आसा ज्यो जमनी आसा त्यो हडपलेली आसा. हडपून तेंचे एस टी भावांक पासून भायर मारलेले आसा, बारीक समाजाच्या लोकांक भायर मारलेले आसा. आनी ते जेन्ना भायर मारला तांकां जे बोलते तेंच्यांनी ते जागे घेवन तेंच्या नांवार करून आयज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. आमी तेवूय एक्सपोज करतले. प्रत्येक जाण जो जो हे बारीक कम्युनिटीचे जे जागे हडपून आयज खंय ना खंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करपाक सोदता भितरले भितर घोटाळे करून हेवूय आमी एक्सपोज करतले फुडाराक. हे म्हणटाले की ऑपोजिशन सगळे युनायटेड आसतले, आयज तुमी एकटेच दिसता जेन्ना लोकांचो असो हे पळय आमी स्टँड जाल्या आमच्या एस टी भावांक लागून सगळे ऑपोजिशन जे आसा तेय सपोर्ट करतले करची ना. ते प्रत्येक जो पार्टी आसा ते पार्टी डिसायड करतले. पण हांव एक सांगपाक सोदतां जे थोडे जाण अशे आसा जेंच्यांनी खाल्लेले आसा जागे, जेंच्यांनी जमनी काबार केल्ल्यो आसा, हेज्या फुडेंय करता आनी जितले TCP मिनिस्टर जावन गेल्ले तांकां तरी कांयच पडलेलेच ना. एस टी भावांचे जागे वयता, आमचे बारीक समाजाचे जागे वयता, कांय पडलेले. आयज बहुजन समाजाचे जागे प्रत्यक्षात सांगूंक सोदता. प्रत्येक कडेन आमकां जे कॉल येता, आमकां मेसेजीस येता, आमकां मेळोंक येता, प्रत्येक जाण हेंच सांगता आमचे जागे काबार करून उडयले म्हणून, आमचे जागे उटिल्ले म्हणून, कोणाचें नांव भलतीच नांवां लावन उडयल्या. आनी TCP जाय तशी आयज दोंगर तुमी पळयता आसतले TCP सेटलमेंट करता. आतां खुबशे आनीक येता आनी तेजेर आमी उलयतले. खुबशे आनीक जे जागे काबार करपाक, आमचे जमनी काबार करपाक, आमकां गोंयकारांक काबार करपाक जो शर्यत BJP हें केला तो आमी विधानसभेत आतां उलयतले आनी तो सारको एक्सपोज करतले. कित्याक अशें जाल्लें आसा प्रत्येक TCP मिनिस्टर येता, प्रत्येकदां ते काबार करून उडोवंक सोदता आनी गोंयकारांचो जो शेअर केल्लो आसा गोंयकारांक फुडें सरपाक दिना, तकली वयर काडपाकूच दिना. आनी तेकाच लागून RGP फुडें चल्लेले आसा. RGP उबी रावतली गोंयकारां वांगडा आनी गोंयकारां वांगडा झुजतली. रिजर्वेशन जाले जाल्यार जागे कशे वांटवतले काय म्हणटा? रिजर्वेशन जाले म्हटल्यार डिलिमिटेशन जेन्ना आसता, जे एस टी कम्युनिटीचे डिलिमिटेशन जातले, लोक कितले आसा ती संख्या जातली आनी तांकां फाल्यां जो दुसरे म्हणजे जे एस टी विलेजीस आयज अजून पासून नोटिफाय जाल्ले ना हें सगळ्यांक खबर आसा. आतां सगळे कित्याक उजी आसा, एस टी विलेजीस नोटिफाय जावपाक जाय. तेंची दोंगर कितली आसा, शेतां कितली आसा, भाटां कितली आसा, तेन्ना ती नोटिफाय जाता तेन्ना तेंकां विकपाक मेळना. हेंय खबर हें आसा आनी ताकाच लागून हो BJP सरकार तांकां रिजर्वेशन दिवपाक सोदना. एस टी जी विलेजीस खंयच्यो आसा ती डिमार्क करपाक सोदना. सो हितून व्हडलो हें आसा आनी खंय ना खंय दिल्ली लॉबी ही आनी कोण ना ते प्रेस करपाक प्रेस सगळे तो प्रत्येक जाणाचो दीश आसा, प्रत्येक जाणाचो. पण हांव प्रत्येक जाणांनी आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हें करपाक जाय. आयज आमी जॉयंट एक कॉलिंग एटेन्शनूय घातलेलें आसा एक्चुली पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर. आमी तेजेरूय उलयतले, सगळे कंबायन घातले. एक टायमार सगळे मोटरसायकलीन येयले तुमकां खबर आसा इशू नासतले पूण हो इशू तुमकां सपोर्टीव कित्याक घेवन येयला? हें आतां तेंचे कडेन ताजें बरें पडटलें तुमकां आनी आमी एसेंब्लीन मांडटले. सगळे तो प्रश्न घेतले भितर. रुलिंगाचे आसा ते आसले रुलिंगाचे एसटी आयज रुलींग आनी ऑपोजिशन म्हणटकीर एस टी जे आसा ते सगळे एस टी भाव भयणा तितून ते कॉमन मॅन आसा, कॉमन लोक जे आसा ते आसा. आनी तांकां सगळ्यांकूच जाय की हो एस टी जो रिजर्वेशन आसा ते मेळचो.
कळटा तुमका सांगल्या जाग्यार चला तुमच्या चल रे चल रे